Marga Municipal Council Chairperson Damodar Shirodkar denied that there has been a rift between him and the Marga MLA Digambar Kamat after news spread that he will resign from the post of chairperson. Clarifying his resignation issue, Damodar Shirodkar said that he was hurt by knowing that council meeting held by MLA Digambar Kamat along with the chief officers, engineers and councillors without inviting him at Nanutel Hotel, but Kamat told him that they should forget whatever miscommunication occurred. आता म्हाका मातशें तें हार्ड जालें कित्याक चार पास मडगांवचे तर मुन्सिपालिटी इशू थंय मात करतात आनी समज इशू डिस्कस करता आनी चार पर्सन ना म्हणटगीर म्हाका मातशें हार्ड जालें त्या दिसून हांवें आमदाराक फोन केलो म्हणलें ना बेश्टी हांव म्हळें डावट चार पर्सन तर मुन्सिपालिटी इशू तर आमदारच मिटींग जाता भायल्या बऱ्या आनी म्हाका समज कळनाले मागीर म्हाका पर्सनली कितें दितलें तें एज अ तुमकां सगळ्यां प्रेसाक खबर आहा पूण म्हाका मातशें इतलें हार्ड जालें की मिटींग जाली आनी ताजे नंतर मागीर चीफ ऑफिसरांनी म्हाका कोणें आयलें की प्रेसा बातमी आयल्या की चीफ ऑफिसरान सांगलें की थोडे अशें डिसिजन जालें आनी अशें कशें कळ्ळें न्ही म्हाका तातूंत इशू कांय ना म्हाका सांगलें ना म्हणजे जस्ट म्हाका रोखडेंच म्हजे सगळे सेंटिमेंट्स हाडता हांव कितें जो निश्ठेन काम करता पळय मनीस तेजे निश्ठेक मरे सेंटिमेंट सदां हालता म्हजे मनान सदां दुखता मन निश्ठ हालता आनी हांवें तर म्हजे आमकां सदांच सांगलां सराव तूं म्हाका तुजे कडेन अपेक्षा कांयच ना म्हाका ताणेंचो म्हाका चॅरपर्सन केला ताणें म्हाका पळय सुरवातीक बसून म्हाका हॉस्पिटला कमिटीचेर घालो थंय हांवें म्हजें नांव दवरलें हॉस्पिटलाचे त्या टायमाचो रोहन दिसा हें मॅडिकल सुप्रिटेंडंट ताणें सांगलें ताणें बसून ताका म्हज्या आमदार सांगलें दाम तुजो बेस्ट मेंबर काम करता हॉस्पिटल जें मोर काम मोती वयल्या तें म्हजी टॅनिवर वयलें त्या टायमा वयलें आमी आमदारानच हॅल्प केल्लो तें करून आमी मोती मोर्ग बसयलें ताजे नांव म्हाका ताणें पीडीएचेर डायरेक्टर म्हणून घालो म्हज्या टायमार ओडीपी जाल्ली ओडीपी जाली पळय मॉवीन चॅरमॅन आसा दिगंबर चीफ मिनिस्टर आसतना ताणें म्हज्या टायमार ओडीपी जाल्ली तुमी चिंतात थंय हांवें सिन्सियरली काम केलें इतलीं वर्सां ताजे बरोबर सिन्सियरली काम केलां आजुनूय पूण हेजे मुखारय करतलो आतां कित्याक मनशाक एक राग येता हे सोम आमी सोम त्या रागा बरोबर मनीस कितें उलयता कळ्ळें म्हाका इट इज हर्ट जालें आय एम वेरी मच हर्ट टुडे दॅट डे पूण कितें आसा आतां ताणें काल क्लेरिफाय केलें न्ही कळ्ळें न्ही राग गेलो अशें म्हणत रे राग म्हणून कशें आसता पळय प्रत्येक संवसारांत मनीस जल्मा येता मनशाक राग येताच आतां ती थोड्याक सोस थोडे राग सोडून भितरल्यान घुसपडून मरतात कळ्ळें न्ही आमी इतलेंच केलां जें म्हाका ती मनाक खंत भोगलो तो हांवें खंत तूं ओपन करून दाखयलो फॉर प्रायम व्हिडियो जर्नलिस्ट विश्वेश प्रभुदेसाय मारगांव.